मॅडम, सुभाष वेलिंगकरान कांयशी स्टेटमेंटां दिली, स्पेशली विथ रिस्पेक्ट टू मराठी लोक जे उलयता आनी तेंचो सपोर्ट तेंकांच आसपाचो, कोण सपोर्ट करतलो मराठी, हें कितें तुमकां दिसता? दिस इज अ गुड पॉलिटिकल स्टँड? हेका म्हणटा मूर्खपणा. कित्याक सांग, ताजे वय खूब जाणटो तो मनीस. म्हणटात न्ही, जाणटेपण जशें जशें लागीं येता तशें जशें मनशाची मती भ्रश्ट जाता. हांवूय मराठीन शिकलां, पण हांव गोंय राज्यान जेन्ना जल्माक आयलें पळय तेन्ना म्हज्या आवय बापायन म्हाका कोंकणी उलोवपाक शिकयलें. म्हाजे आवय बापूय कोंकणी उलयता, म्हाजो आजोय कोंकणी उलयतालो. म्हणजे आमचे घराणे अख्खे जे जल्माक येयल्या पळय ते आजून पर्यंत इन फ्युचरान सुद्दां आमी सगळीं कोंकणीत उलयतलीं. सो हांगा प्रश्न उरलो कितें की आमची जी मातृभाशा जी आसा, जेका मायभास म्हणटा. हांव व्हडलें कोंकणी उलोवपी न्हू, कित्याक हांव मराठी मिडियम स्टुडंट, पण आमी नॉर्मली जी कोंकणी आमच्या नॉर्थाक जी उलयता हांव तेज्या बेजाचेर उलयतां. कितें आमची जी भाशा आसा ही कोंकणी आसा. आनी कोणें म्हटलें तूं खंयचे गोंयकार, कोंकणी येता गो तुका? आमकांय लोक विचारता महाराष्ट्रांतले. आतां उरलो प्रश्न मराठीचो. आमी रिस्पेक्ट करता हर भाशेक, कित्याक इंडिया आमची कंट्री आनी त्या कंट्रीच्या भितून जायत्यो भाशा आसा. गुजराती आसा, पंजाबी आसा, आनी आमी थोडी थोडी त्योय उलयता. इट डजंट मीन दॅट की आमी ती भाशा उलोवपाची. प्रत्येक राज्याक आपली आपली भाशा दिल्ली आसा आनी त्या भाशे प्रमाणेच त्या त्या राज्यांनी तेका तशें हें दिल्लें आसा, म्हणजे स्टेटूट दिल्ली आसा लँग्वेजीक. सो आमकां हांगासर आतां जर पळोवंक वचत जाल्यार आमी सगळे जितले लोक आसा पळय, जितले लोक गोंयकार जे आसात ते सगळे कोंकणी उलयता. इवन आतां कोर्टान सुद्दां तेंच्यांनी सांगलां की जर RTI सुद्दां जर फायल करतले जाल्यार कोंकणीन करचें म्हणून. सो हांगा प्रश्नच येना की कोंकणीक भायर उडोवपाची. म्हणटात न्ही की जेन्ना एक लग्न जावन आयलो आनी तो बायलेक आपल्या दवरलो आनी सायडीच्या शेजारीक जर पळयता जाल्यार इट डजंट मीन दॅट की शेजारीच तिची बायल आनी आपली घरची आहा तिका सायडीक मारली कोनशाक म्हणून. सो पयलीं घरच्या बायलेक पयलो मान आसा, तशें आमच्या मातृभाशेक जी गोंय राज्याची आसा कोंकणी तिका पयलो मान. बाकीच्यांक सगळ्यांक रिस्पेक्ट आसत ना, आमी कोणाक डिनाय करीत ना. सो हांगा जी मुर्खपणाच्यो खबऱ्यो सांगता हो जो आमचो सुभाष वेलिंगकर, आनी स्वता पयलीं कोंकणीन उलयता. आतां तेजी हालीं कितें आहा, हालीं तो कोंकणीन बरो उलयता, सामकी तागेली हागेली भाशा उलयता. बरी गोश्ट आसा, तूं सुदारता, आमकांय बरें दिसता. खंय तरी म्हणटात न्ही की कितें तरी घटना घडल्या उपरांत मनीस सुदारता, आनी सुदारता तेकाच मनीस म्हटलेलो आसा. ह्या हितून तूं अक्षरशा आतां इल्ली इल्ली पावलां घालता आनी त्या प्रमाणे तूं फुडें येता. पण जेन्ना तूं सांगताय की मराठी जर राज्य भाशा जायना आनी तेका जर कोण सपोर्ट करिना जाल्यार आमी वोट करचें ना करिना. तूं वोट केला ना केला आमकां कांय फरक पडपाचो ना, कित्याक तुजे कडेन आसा कितल्यान तुजे कसले पक्ष रे, तुज्या पक्षान कसली मदत केल्या. फक्त येता येता आनी सगळ्या भितून हांगासर फूट निर्माण करता. आतां अक्षरशः गोंय राज्याच्या CMान सुद्दां सांगलां की कोण जर अशी जर गोंय राज्याच्या भाशेक म्हणजे कोंकणी भाशेक जर कमी लेखता जाल्यार आपूण वोगी रावचो ना म्हणून. तेचे वरसून तूं समजून घे की गोंय राज्याची भाशा जी आसा ही कोंकणी आनी ही इतर खंयच्याच स्टेटीन उलयना. मराठी ही महाराष्ट्रान उलयता, तेका लागून तुका जर दिसता तुजी साटली पुटली कोळ आनी सुशेगाद बाबा तूं महाराष्ट्रान वच. प्लीज आमच्या गोंयान आमच्या लोकांच्या हांगासर झगड्यो पेटोव नाका आनी आमी तुका सपोर्ट करपाक येवपाची ना. भले आमी मराठीन शिकोवंक, आमची भुरगींय शिकोवंक, पण आमी जेन्ना जल्माक येता बाय आनी बाबूच म्हणटा, आमी बाळा आनी काळा अशें कांय म्हणिना. सो हांगासर प्रश्न येना. मराठी उलोवपाची आमी मराठीक खूब रिस्पेक्ट करता, हर स्टेटीच्या लँग्वेजीक रिस्पेक्ट करता. पण फर्स्ट म्हाजी गोंय राज्याची कोंकणी भाशा जेका पयलो मान दिता.